नमस्कार. गोवा दूरदर्शनाचेर प्रितीचो तुमकां येवकार. आमचो तिरंगा आमच्या राष्ट्राचो, आमच्या भारतीय लोकांचो आनी सगळ्यांचो तो एक भावनेचो एक प्रतीक जावन आसा. आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हांणी चालीक लायिल्ली हर घर तिरंगा ही योजना आमकां सगळ्यांक एकजूट करून आमच्या देशा विशीं, आमच्या देशाच्या तिरंगा विशीं आमकां एक प्रेम उत्पन्न करपाक, आमकां मुखार व्हरपाक एक प्रेरणा दिवन गेले. आनी ह्याच तिरंगा विशीं आमी चड जाणा जावंक सोदता. आनी तेज्या खातीर आमच्या स्टुडियोंत दूरदर्शनाचेर आयज उपस्थित आसा आकाश कापडी. नमस्कार आनी येवकार तुका. तूं एक राष्ट्र संकल्पना हाचो एक वांगडी आनी झेंड्या विशीं तुजे कडसून आमकां आयकपाक खूब उमेद आसा. तर ह्या आमच्या झेंड्याचो, ज्या आमच्या तिरंग्याचो प्रवास कसो आशिल्लो हें सांगशी? खूप लोकांक दिसता की आतांचो जो तिरंगा आसा तो पयलींच्यान असोच आशिल्लो, पूण तशें तें ना. म्हणजे 1906 पहिल्यांदा तिरंगा कलकत्त्यान फडकयलो. म्हणजे काही स्वातंत्र्य सैनीक बरोबर आयले आनी तांच्यांनी तिरंगा फडकयलो. तें स्वरूप ताचें अशें नाशिल्लें. म्हणजे तातूंत आशिल्लो लाल कलर आशिल्लो आनी मागीर हळवो कलर आशिल्लो आनी वयर वंदे मातरम अशें बरयल्लें आशिल्लें. उपरांत एक वर्सा मागीर 1906 मॅडम कामान हो भारताचो जो ध्वज आसा तो जर्मनीन फडकयलो. आनी तेन्ना संपूर्ण जगाक कळ्ळें की भारत ही फक्त ब्रिटीश कॉलनी न्ही, जाल्यार भारतान स्वातंत्र्याची एक चळवळ उबी रावता. ताच्या उपरांत आंध्र प्रदेशान एक मनीस, विद्वान तो, आनी ताणें विचार केलो की जेन्ना भारत स्वतंत्र जातलो तेन्ना भारताचो ध्वज कसो आसतलो. आनी ताजो छंद आशिल्लो हो की तो प्रत्येक देशाचो ध्वज, ताच्या फाटले विचार, ताजो इतिहास आनी ताजो डिझायन असो सगळ्यांचो तो अभ्यास करतालो. आनी हें करतना ताका एक दिसलें की आपणें भारताचो ध्वज डिझायन करपाक जाय. सो ताणें तो डिझायन केलो आनी 1921 महात्मा गांधीजींक ताणें दाखयलो. 1921 सालान. हय. आनी त्या विद्वानाचें नांव कितें आशिल्लें? तांचें नांव आशिल्लें पिंगळी वेंकय्या. सो तेन्ना महात्मा गांधीजीन तो पयलो आनी तांकां आवडलो तो डिझायन. आनी मागीर तांणी म्हणलें की हातूंत आपल्याक दिसता की एक चरखा घालपाक जाय. आतां आमकां विचार करपाची गरज आसा की फक्त चरखाच कित्याक? एक सूत काडणारें यंत्र नाशिल्लें फक्त चरखा. म्हणजे मँचेस्टराच्यो ज्यो मिल्स आसात ब्रिटिशांच्यो, तांकां आव्हान दिणारें भारतीय, आमचे स्वताचे आत्मनिर्भरतेचें एक प्रतीक असो एक चरखा आशिल्लो. आनी स्वातंत्र्य म्हणजे कितें जाल्यार आमकां आर्थीक स्वातंत्र्य सुद्दां जाय आनी ताजें एक प्रतीक आमच्या ध्वजान आसचें अशें गांधीजींक दिसतालें. हाच्या पयलीं फक्त वंदे मातरम इतलेंच नांव आशिल्लें झेंड्याचें. ना, जेन्ना पिरंगईजीन तो डिझायन केलो तेन्ना केशरी, मदीं धवो आनी मागीर पांचवो अशे ताका 3 पट्टे आशिल्ले. आनी गांधीजीन सांगलें की मागीर तुमी चरखा एक थंय मदीं घाला अशें. उपरांत मागीर तो चरखा तांणी घालो थंय आनी भारताची जी स्वातंत्र्य चळवळ आसा ती 1921-25च्या मागीर जे जे भारताची स्वातंत्र्याची मागणी करताले ते सगळे त्या राष्ट्रध्वजाच्या सकयल येवन एका बरोबर एकजूट जावन ते ती मागणी करपाक लागले. फुडें जेन्ना भारत स्वतंत्र जालो तेन्ना आमच्या नेत्यांक अशें दिसलें की चरखो म्हणजे आमकां एक फ्रिडम मुवमेंटाचो सिंबल आसा आनी आमच्या ध्वजाचेर फ्युचर जनरेशनाचे एस्पिरेशन्सूय दाखोवपाक जाय. म्हणून तांच्यांनी तो चरखा बदललो आनी ताका अशोक चक्र लायलें. आतां अशोक चक्र हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा की सम्राट अशोकाचो जो सारनाथ पिलर आसा थंयच्यान घेवन तांच्यांनी तें लायलें. ताजो फाटलो इतिहास कितें? म्हणजे हो तांकां चरखा अशें कित्याक दिसलें? म्हणजे चरखा बदलून अशोक चक्र लावचें आनी तें कशें डिझायन आसचें, कसो इतिहास? ना, ताजो एकूच जशें हांवें म्हणलें तशें की चरखा हो भारतीय फ्रिडम मुवमेंटाचो एक सिंबल आशिल्लो आनी आमकां आतां जाय आशिल्लें की फ्युचर जनरेशनाक एस्पायर करपाक. आतां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की अशोक चक्र म्हणजे तें चक्र घुंवत आसता, म्हणजे केन्नाच थांबपाक जायना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे ताका ताजी जी 24 ताका वेळ आसा, व्हिलाक जोडटात ती,
सो ताका 24 मुल्यां आसात. ती 24 मुल्यां म्हणजे तशें त्याग आसतलो किंवा तेज आसतलें, समर्पण भाव आसतलो, सेवा आसतली, अशी सगळीं 24 मुल्यां आमी भारतीयांनी आमच्या दैनंदीन जिवनान हाडची, अशी एक प्रेरणा आमकां अशोक चक्र दिता. कळ्ळें. आतां हे सारनाथचे थंयच्यान तुमी म्हणटा विचार आयले अशोक चक्र. आतां हे आमचे कशे तरेन ते मांडले गेले आनी केन्ना आयले आमचे, म्हणजे हो बदलून खंयच्या वर्सा अशोक चक्र मदीं आयलें? ना, हे इमिडिएटली आफ्टर इंडिपेंडन्स जेन्ना कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्ली जाली, कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्ली म्हणजे आमचे जी राज्यघटना बरोवपाक ज्यो बैठकी जाताल्यो फ्रॉम 1947 टू 1950, तेन्ना तांच्यांनी ह्यो सगळ्यो हे चेंज करून तातूंत घेतले. तातूंत इम्पॉर्टंटली डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जे फुडें भारताचे प्रेसिडेंट जाले, तांच्यांनी खूब आमच्या ज्या ध्वजाचें वर्णन आसा तें थंय बरयल्लें आसा. कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्लीचे डिबेट्स आसा तातूंत आसा. ते म्हणटात की जो केसरी रंग आसा वयलो, तो आमकां त्याग शिकयता, तो आमकां पराक्रम शिकयता. म्हणजे हे दोन मुल्यां आसा ती प्रत्येक भारतीयान आपल्या जिवनान हाडपाक जाय. जो सफेद आसा मदलो, तो आमकां विजडम दिता, प्रकाश दिता. आनी जो पांचवो आसा तो आमच्या धर्तीचें जें नातें आसा, आमच्या मातीचें नातें आसा, तो दृढ करता. आनी ही सगळीं मुल्यां आनी हाज्या बरोबर अशोक चक्र जशें हांवें म्हणलें तें आमकां आमचें जीवन कशें आसपाक जाय, भारतीयत्व म्हणजे कितें, आनी प्रत्येक नागरिकान आमची मुल्यां कितें आसपाक जाय हें म्हाका दिसता आमकां दाखयता. आमचो तिरंगा आसा, तो तिरंगाक एक पद्दत आसा, कित्याक ती म्हणजे आमची एक जबाबदारी. सो ती पद्दत कशी आसची, म्हणजे रंग तो फडकयतना कसो आसचो आनी तो कशा पद्दतीन फडकोवचो, ताका एक वेळ आसता काय? अशें आसा की फ्लॅग कोड ऑफ इंडिया म्हणून पयलींच्यान एक चलत आयला. म्हणजे जे आमी म्हणले ताका आचारसंहिता म्हणटा. तो कसो ताका तो खंयच्या कपड्याचो आसचो, ताचे डायमेन्शन्स कितें आसचे, पोल कितलो व्हडलो आसचो, जर पोल ह्या लांबीचो आसा जाल्यार ध्वज कितलो आसपाक जाय, इतलो डिटेल्ड आसा. आनी हो 1947च्यान चलत आयला. तेन्ना प्रत्येक घराघरात तिरंगा फडकोवपाक भारतीयांक मनाई आशिल्ली. म्हणजे फक्त गव्हर्मेंट ऑफिसीस किंवा स्कूल्स किंवा जे आमचे राष्ट्रीय सण आसा तेन्नाच तिरंगा फडकोवपाचो अशें आशिल्लें. पूण भारतीयांक तेन्ना दिसतालें की हो जर तिरंगो म्हजो आसा जाल्यार मागीर म्हाका हो फडकोवपाची परवानगी आसपाक जाय. सो सरकारान मागीर हें लक्षांत घेवन 2002 सालान तो फ्लॅग कोड चेंज केलो. आनी प्रत्येक नागरिकाक तिरंगा फडकोवपाची अनुमती आतां आसा, विथ ड्यू रिस्पेक्ट. उपरांत तेन्ना कितें आशिल्लें की फक्त खादीचोच आमकां तिरंगा फडकोवपाची हें आशिल्ली, अनुमती आशिल्ली. सो मागीर 2021 फ्लॅग कोड परत चेंज केलो, अमेंड केलो तो, आनी खंयचोय कपडो चलता अशें जालें. म्हणजे फक्त खादी हो जो विशय ना, खंयचोय कपडो तो फ्लॅग जावपाक शकता. आदी खादी म्हणजे सुती, आमी चरख्याचेर सुती करयांनी, ताजे खातीर आमचें एक भारतीयाचें नातें ते सुती कपड्या कडेन आशिल्लें, म्हणूनच तो खादी असो गांधीजीच्या विचारा प्रमाणे आशिल्लें. पूण अमेंडमेंट आयल्या उपरांत आमी आतां वापरूं शकता. तरी झेंड्याचें म्हाका दिसता एक डायमेन्शन आसता, एक 3x अशें कितें तरी आसा. म्हाका तें एक्झॅक्ट डायमेन्शन म्हाका आतां याद ना, पूण 2021 कित्याक जालें हें जाणून घेवपाची म्हाका दिसता गरज आसा. 2023 आझादी का अमृत महोत्सव आमी सगळे जाण साजरो करताले, म्हणजे 75 वर्सां कंप्लीट जातालीं. आनी तेन्ना प्रत्येक नागरिकान हो ध्वज आपल्या घरा फडकोवचो अशें सरकाराक दिसलें, म्हणून हर घर तिरंगा आमी लॉन्च केलो. सो हाज्या खातीर जर तो खादीच थंय आशिल्लो जाल्यार सगळ्यांक प्रॉब्लेम जावपाचो. हाज्या खातीर तो फ्लॅग कोड 2021 चेंज केलो. म्हणजे आनी तेन्ना कितें जालें की प्रत्येक भारतीयान हो तिरंगा आपल्या घराचेर फडकयलो. म्हणजे प्रत्येक बाल्कनींत तुमकां तिरंगा दिसतालो. आनी तिरंगा हो प्रत्येक घरा पावना जाल्यार तो म्हाका दिसता लोकांच्या मनान पावलो. आपले आनी तिरंगाचें नातें हें अदीक सुदृढ जालें, अदीक वैयक्तीक जालें. आनी म्हाका दिसता हो कार्यक्रम किंवा हो उपक्रम खूब सफल जालो भारताच्या इतिहासांत. आनी तिरंगा फडकयतना आमकां घरान ज्यो वस्तू आमचे कडेन आसा, म्हणजे जी लाकडी आसा, बडी आसा कसली, किंवा एक झाडाची खांदी जेची योग्य आसा, घट आसा, ती घेवन आमी तिरंगा फडकोवंक शकता. फडकयतना केशरी रंग वयर
आणि 5वो रंग सकल आसचो हाची आमी खबरदारी घेवपाक जाय. एकदम बरोबर. त्या भायर झेंडा फडकोवपाचो एक टायम आसता, म्हणजे सुर्योदय ते सुर्यास्त, होय बी आमकां तातुनूच कळ्ळें. मुखार आनी कितें बदल जाल्ले आनी किंवा आमी जबाबदारी आमच्यो आसा हातून? ध्वज म्हणले काय तो एक युनिफाईंग फॅक्टर जाता प्रत्येक. म्हणजे तुम्ही एक शाळेच्या भायर ध्वज घेऊन उबो रावणारो एक भुरगो आसत, किंवा एक सायंटिस्ट आसत, किंवा एक दूर देशी रावणारे भारतीय कुटुंब आसत. राष्ट्रध्वजाक पळयतकर प्रत्येक मनशाच्या भितर एकूच अभिमानाची भावना येता, आणि ही देशभक्ती असता. देशभक्ती म्हणटकर आमकां केन्ना केन्ना दिसता की फक्त म्हणजे स्वातंत्र्य लढ्यान ज्यांचे आपले सर्वोच्च बलिदान दिले ते आसतले काय, किंवा सीमेचेर आमचे जवान आसात जे आमकां रक्षण करतात आमचे, ते आसतले काय. आसाच ते, त्या बद्दल वादूच ना. पूण ताज्या बरोबरूच जो एक शिक्षक आसा, जो आपल्या भुरग्यांक बरी शिक्षा दिता, म्हणजे बरें शिक्षण दिता, तो आसूं येत, किंवा एक सायंटिस्ट आसा जो टेक्नॉलॉजी डेव्हलप करता, तो आसूं येत, किंवा एक एंटरप्रेनर आसा जो लोकांक रोजगार दिता, तो आसूं येत, किंवा एक सफारी कर्मचारी आसा जो आमचो परिसर साफ दवरता. प्रत्येक मनशाची राष्ट्रसेवा किंवा देश सेवा करपाची पद्दत वेगवेगळी आसूं शकता. आणि म्हणूनच अशें म्हणलां की पेट्रियोटिझम हॅज मेनी युनिफॉर्म्स, अँड मोस्ट ऑफ द युनिफॉर्म्स आर इनविजिबल. सो हे सगळे आमी लक्षांत घेवन आमचे जे कर्म आसा, आमची ड्युटी आसा, ती हो जो ध्वज आसा, ती जी मूल्य आमकां शिकयता ते लक्षांत घेवन समजा आमी ती बजायली जाल्यार म्हाका दिसता आमी उच्च कोटीची देश सेवा करपाक शकता. बरोबर. तशेंच आमच्या झेंडा, आमचो तिरंगा, आमचो बावटो जो आसा आमच्या भारताचो, ताका एक मान दिवंक जाय. तो आमी जेन्ना फोल्ड करता, अनफोल्ड करता, तेन्ना ताजी पद्दत जी जशी सांगल्या त्या प्रमाणे ती करूंक जाय. आनी सदांच आमचो तिरंगो जो आसा तो वयर फडकतलो आकाशान उंच, हेची सदांच आमी खबरदारी घेवंक जाय. म्हणजे तो धरतीक तेंकूंक पावूंक जायना. इतले तरी ताका आमी मान दिवंक जाय. कित्याक तुमच्या भाशेन तुमकां कशें दिसता की आमचो झेंडो आमकां आमचे पयलींचें भविश्य सांगता, आतांचें वर्तमान सांगता, आनी मुखावयली स्वप्नाय सांगता. हाचेर तुमचे निमणे विचार तुमी कितें सांगूंक सोदता? म्हाका दिसता तुमी जे म्हणले ते प्रधानमंत्र्यांनी आमच्या ध्वजाचें वर्णन करतानाच म्हणिल्लें. बरोबर आसा तुमचें की ध्वज केन्नाच सकयल पडपाक जायना, जमनीक लागपाक जायना, तो उंच फडकत रावपाक जाय. पूण तो केवळ फिजिकली फडकत रावंक जाय अशेंय न्ही. आमच्या कर्मांनी, आमच्या कॉम्पिटन्सान, आमच्या परिश्रमान, आमच्या मूल्यान, आमच्या एथिक्सान हो ध्वज आमी संपूर्ण जगाच्या फाटीचेर व्हरतले, फडकयतले, उंच व्हरतले, ह्या देशाक अभिमान जातलो अशी काम करतले अशी आमी प्रतिज्ञा करूया. खूब बरें सांगलें तुमी तुमच्या आमच्या देशा बद्दल. आनी लास्ट निमणे कडेन एक धाकट्या संकल्प, म्हणजे हितून कशें वर्णन झेंड्याचें तुमी करतले? जशें हांवें म्हणलें तशें झेंडो म्हणजे फक्त तो कपड्याचो, इट इज नॉट अ पीस ऑफ क्लॉथ, पूण हजारो लाखो भारतीयांच्यो भावना, आमचो फ्रिडम स्ट्रगल जालो त्या फ्रिडम फायटर्सांचो त्याग, अजून जे देशा खातीर झगडटात तांचें बलिदान, तांची निश्ठा, आनी आमच्या सगळ्यांचे एस्पिरेशन्स, आमची स्वप्नां, हे सगळें म्हाका दिसता आमकां दिसता. देव बरें करूं. तुमी खूब बरें सांगलें, तुमचे विचार आमकां पटले, आनी झेंड्या बद्दल तुमचे कडल्यान आमकां खूब म्हायती मेळ्ळी. हाचे खातीर दूरदर्शना तर्फे तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांगा पळयल्या बद्दल धन्यवाद.